नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल श्री पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी आयज पणजे आझाद मैदानाक भेट दिवन स्मारकाक आर्गां ओंपली. राज्यांतल्या भंगार अड्ड्याचो प्रस्न फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर सुटावो करता अशें उतर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज सभाघराक दिलो. अनधिकृत बांदकामांक नियमीत करपाचो हेत आशिल्ले अनधिकृत बांदकाम दुरुस्ती विधेयक 2025 आयज विधानसभेन संमत केलें. आनी नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकर फाल्यां 9 तारखेर सुता पुनवेच्या मुर्तार पणजे नुस्तेमारी जेटीचेर दर्याची पुजा करतले. पुराय खबरो. गोंयचे राज्यपाल श्री पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी आयज पणजे शारांतल्या आझाद मैदानाक भेट दिली आनी आझाद मैदाना वयल्या हुतात्मा स्मारकाक आर्गां ओंपली. गोंय मुक्ती चळवळींतल्या हुतात्म्यांक आर्गां ओंपली. गोंय पुलिसांनी राज्यपालांक सलामी दिली. पुलीस महासंचालक श्री आलोक कुमार आनी हेर वरिश्ठ सरकारी अधिकारी राज्यपालांच्या भेटी वेळार हाजीर आशिल्ले. सुटके झुजाऱ्यांक आदरांजली ओंपतकच आपणे आझाद मैदानाक भेट दिल्या. गोंयान आपल्याक खूब बरें आनी समाधानकारक दिसता अशें राज्यपालांनी म्हटलां. राबितो वाठार, शेतां, सैम संवेदनशील वाठार तशेंच उदका स्त्रोताच्या वाठारा कुशीक आशिल्ल्या भंगार अड्ड्यांक सरकार गोंय उद्देगीक वसणुकेन स्थलांतरीत करचे अशी मागणी आयज आमदार विजय सरदेसाय हांणी खाजगी थारावा वरवीं सभाघरांत केली. गोंयांत सुमार 1000 वयर भंगार अड्डे आसात, मात तातूंतले फकत 269 भंगार अड्डे सरकारा कडेन नोंद आसात. जाल्यार सुमार 800 भंगार अड्डे बेकायदेशीरपणान चलतात. मागीर सरकार अशा भंगार अड्ड्यांचेर कारवाय कित्याक करिना असो प्रस्न तांणी ह्या वेळार केल्लो. सगळ्यांत चड भंगार अड्डे बार्देश तालुक्यांत आसात आनी अशी म्हायती ह्या वेळार विजय सरदेसाय हांणी सभाघराक दिली. जाल्यार आमदार विरेश बोरकर हांणी ह्या भंगार अड्ड्यांनी काम करपी बिगर गोंयकारांची नोंदणी जायना, ताका लागून राज्यांत घडपी गुन्यांवांनी ते घुस्पिल्ले आसात अशें दिसून आयिल्ल्याचें तांणी म्हटलां. आमदार मायकल लोबो हांणी शेतांनी भंगार अड्डे नाका अशी मागणी ह्या वेळार केली. वेन्झी विएगस हांणी भंगाराचो विलो रिसर आयडीसीनी जावपाक जाय अशें म्हटलां. ह्या वेळार कोयर वेवस्थापन मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी अशा अड्ड्या आड स्थलांतरीत करपा खातीर सुवात सोदप सुरू आसा अशें सांगलां. जाल्यार फुडल्या म्हयन्या भितर दर्यादेग वाठारांतल्या 8 तालुक्याच्या आमदारां कडेन बसका घेवन पयल्या पावड्याचेर ह्या वाठारांतल्या भंगार अड्ड्यांचो प्रस्न सुटावो करता अशें सांगलें. फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर भंगार अड्ड्याचो हो प्रस्न सुटावो करता अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार दिलें. अनधिकृत बांदकामांक नियमीत करपाचो हेत आशिल्ले अनधिकृत बांदकाम दुरुस्ती विधेयक 2025 गोंय विधानसभेन आयज संमत केलें. जाल्यार अशीं घरां कायदेशीर करपाच्या नदरेंतल्यान सरकारान म्हजी घर येवजण चालीक लावपाचो निर्णय घेतला. ह्या वेळार विरोधकांनी ह्या विधेयकाक विरोध करीत सभापतीच्या आसना मुखार वचून बोवाळ घातलो. फुडले वेंचणुकेक राजकीय सुवार्थाच्या हेतान हें विधेयक सरकारान मांडलां असो आरोप विरोधकांनी केलो. जाल्यार मनीसपणाच्या नदरेंतल्यान आनी सामाजीक आर्थीक उपाय म्हणून बऱ्याच काळा सावन चलत आयिल्ले अनाधिकृत घरांचो प्रस्न सुटावे करपाच्या हेतान हें विधेयक सरकारान हाडलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. अनधिकृत बांदकाम नियमीत करपाच्या ह्या विधेयकान अनधिकृत बांदकामाचें नियमितीकरण कायदो 2016च्या कलम 3 दुरुस्ती केल्या. ह्या आदी अर्ज करपाक मेळूंक नाशिल्ल्यान वा कांय कारणांक लागून अर्ज न्हयकारिल्ल्या व्यक्तीं खातीर 2 वर्सां भितर घर कायदेशीर करपा खातीर अर्ज करपाची मुजत सरकार दितले. गांव पंचायत वाठारांनी 500 चौखण मीटर मेरेन आनी नगरपालिका वा महामंडळा खाला आशिल्ल्या वाठारांनी 600 चौखण मीटर मेरेन नियमीत करपाक सरकार परवानगी दितले. खादी ग्राम उद्देग मंडळा वरवीं राज्यांतल्या 12,500 नागरिकांनी वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेतला. तशेंच तांकां हातूंतल्यान रोजगार तशेंच नितळसाणीचो वेवसाय करपाची संद मेळ्ळ्या अशी माहिती गोंय खादी ग्राम उद्देग मंडळाचे अध्यक्ष आंतोन वाझ हांणी दिल्या. गोंय खादी ग्राम उद्देग मंडळा वतीन 9 ते 11 ऑगस्ट ह्या काळान मडगांवां रवींद्र भवनांत खादीच्या वस्तूंचे विक्रीचें प्रदर्शन आयोजीत केलां अशी माहिती तांणी पर्वरी विधानसभेन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली. ह्या प्रदर्शनाचें उक्तावण शेनवारा सकाळीं 10:30 वरांचेर जातलें. जाल्यार ह्या प्रदर्शनात 45 ते 50 खादी तशेंच हस्तकला आनी हेर साहित्य विकपी दालनां आसतलीं अशें तांणी सांगलें. गोंयच्या हस्तकारागिरांक तशेंच खादी कपड्यांक उर्बा दिवपाक तशेंच मार्केट दिवपाच्या हेतान
स्वदेशी वस्तूंचो उपयोग करपाच्या हेतान ह्या प्रदर्शनाचें आयोजन मंडळ करता अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार मंडळाचे उपाध्यक्ष सर्वानंद भगत हाजीर आशिल्ले. खादी ग्राम उद्देगाचे राज्यांत 3 ते 4 नवीन केंद्रां स्थापन करपाचो विचार आसा. काम फुडल्या 6 ते 8 म्हयन्यां भितर जातलें अशी माहिती सर्वानंद भगत हांणी दिल्या. व्होकल फॉर लोकल ह्या संकल्पनेक चालना दिवपाच्या हेतान खादी ग्राम उद्देग काम करता. ह्या मंडळा वरवीं सर्वसामान्य गटा वतीन जर खंयचो प्रकल्प उबारपाक जाय जाल्यार शारी भागान हो प्रकल्पाक 15% आनी ग्रामीण भागात आसत जाल्यार 25% अतिरिक्त सवलत सरकार दिता अशें तांणी मुखार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. नुस्तेमारी मंत्री श्री निळकंठ हळर्णकार फाल्यां 9 ऑगस्ट दिसा नारळी पुनवेच्या म्हळ्यार सुता पुनवेच्या मुर्तार सकाळीं 10 वरांचेर पणजे नुस्तेमारी खात्या लागींच्या नुस्तेमारी जेटीचेर दर्याची पुजा करतले. कुडचडे मतदारसंघातल्या ओडार आनी शेळवण वाठारांत येवपी लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटीक गोंय दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरणान परवानो दिल्या खातीर आयज सभाघरांत बोवाळ जालो. आमदार निलेश काब्राल हांणी गोंय दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरणान ह्या प्रकल्पाक परवानो दिवच्या पयलीं थळाव्या पंचायतीक विश्वासान घेवंक ना असो आरोप केलो. ह्या प्रकल्पाक थळाव्या पंचायतीन नागरिकांनी आनी पंचायतींनी विरोध केल्या उपरांत लेगीत परवानो कसो दिलो असो प्रस्न तांणी पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांकां केलो. ह्या संदर्भात उलयतना आमदार काब्राल हांणी म्हटलां की म्हाका एक एश्युरन्स जाय ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की हे जे आदित्य एनवायरमेंटल सर्विसीस प्रायवेट लिमिटेड ही जो EIA रिपोर्ट जो केल्लो आसा ती आमी साऊथ गोवा पडटा आनी तेज्या रिपोर्टाचे सगळे नॉर्थ गोवाचे दिल्ले आहा स्पीकर सर. And I'm asking an assurance from him that whether he will report this to the NABID. I assure you that we will definitely write to NABID and inform them. But what action they will take thereafter? Because sir, GCZ approval दिला. ESI आणि त्याका परमिशन दिवं ना. ESI परमिशन दिता असताना त्याका डिटेलांस जे क्वेश्चन्स विचारल्या आम्ही कोणच्या खातीर परमिशन दिना स्पष्ट क्लियर करता. त्यांनी बाकीचे प्रमुख क्लॅरिफिकेशन जे मागला इतले मजगतीं आमदार विजय सरदेसाय हांणी जेटी वयल्यान कोळशाची येरादारी करपाची आसा अशी भिरांत थळाव्या नागरिकांनी उक्तायल्या अशें आमदार विजय सरदेसाय हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिले. ह्या वेळार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी ह्या जेटी वयल्यान कोळशाची येरादारी वा स्टोरेज जावचें ना अशें आश्वासन दिलें. गोंयांत बीच स्पोर्ट डेस्टिनेशन जावपाची तांक आसा, मात ताचे खातीर सरकारान गोंयच्या दर्यादेगांचेर अशा खेळांचें आयोजन करपाची गरज आसा अशें आमदार जीत आरोलकार हांणी म्हटलां. लक्षवेधी सुचोवणे वेळार जीत हांणी गोंयच्या दर्यादेगांचेर अशा खेळांचें आयोजन करीत जाल्यार आंतरराष्ट्रीय पावड्यावेले पर्यटक व्हडा प्रमाणांत गोंया कडेन आकर्शीत जातले अशें तशेंच गोंय राज्य स्पोर्ट डेस्टिनेशन म्हूण संवसारभर फामाद जातलें अशें मत तांणी ह्या वेळार उक्तायलें. कार्नावल वा गोंयचे हेर फामाद सण वा महोत्सव आसतात अशा वेळार बीच स्पोर्ट पर्यटन कॅलेंडराचेर घालून वर्सुकी खेळ अशे खेळा सर्ती आयोजीत करपाच्या नदरेंतल्यान सरकारान काम करपाची गरज आसा अशें मत जीत आरोलकर हांणी उक्तायलें. तामिळनाडू, आंध्र प्रदेश अशा राज्यांनी हे खेळ विकती रेंव हाडून आयोजीत करतात. इटली, स्पेन हांगा अशा खेळाचें आयोजन जाता. गोंय हें आंतरराष्ट्रीय पर्यटन थळ तशेंच दर्यादेग आशिल्लें राज्य. मागीर सैमान दिल्ल्या ह्या गजालींचो बरो उपेग करपा खातीर गोंय पर्यटन खातें तशेंच खेळा खात्यान काम करचें अशी मागणी जीत आरोलकर हांणी ह्या लक्षवेधी सुचोवणे वेळार केली. ह्या वेळार हे लक्षवेधी सुचोवणेक आमदार वेन्झी पियेगस, विरेश बोरकार, डिलायला लोबो, विजय सरदेसाय, दिगंबर कामत आनी रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी तेंको दिलो. बीच व्हॉलीबॉल, बीच क्रिकेट, कयाकिंग कॉम्पिटिशन तशेंच हेर खेळांचे गोंयच्या दर्यादेगांचेर आयोजन करचें अशी सुचोवणी ह्या वेळार सभाघरांतल्या वांगड्यांनी केल्या. जाल्यार उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत अशा खेळां खातीर खासा बीच नोटिफाय करचे अशी मागणी ह्या वेळार आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी केली. परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल श्री पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी आयज पणजे आझाद मैदानाक भेट दिवन स्मारकाक आर्गां ओंपली. राज्यांतल्या भंगार अड्ड्याचो प्रस्न
फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर सुटावो करता अशें उतर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सभाघराक दिलां. अनधिकृत बांदकामांक नियमीत करपाचो हेत आशिल्लें अनधिकृत बांदकाम दुरुस्ती विधेयक 2025 आयज विधानसभेन संमत केलें आनी नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकर फाल्यां 9 तारखेर सुता पुनवेच्या मुर्तार पणजे नुस्तेमारी जेटीचेर दर्याची पुजा करतले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.